म्हणजे बिट्स पिलानी कंपस हांगासर आसा. आनीक जेन्ना हांवें मिडियाचेर हांवें आयकलें की हांगासर रिसेंटली जे आमचे इन्स्टिट्यूट चालू आहा, तितून एक भुरगें आमचें पिड्यार जालें आनी ताका लागून ह्या मिडियाचेर पळोवन हांव ताबडतोब हांगासर हांव बिट्स पिलानी कंपसाक आतां येयलेलो आसा. आतां हांव डायरेक्टरा कडेन, हांव बिट्स पिलानी डायरेक्टर हाचे लागीं हांव उलयलां. खरेंच आमकां, म्हाकाय शॉक जालो. हें सिक्स डेथ जाता आनीक म्हजे कोडताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता. ताका लागून हांव डायरेक्टराक मेळोन, लास्ट टायम आमी सप्टेंबरान आमी येयल्ले तेन्नाय आमी ते डायरेक्शन दिल्लें आनी कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आमचे सेंट्रल जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा, जावं प्रायम मिनिस्टर ऑफिसान, तशेंच आमचे जे पी नड्डाजी, ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर, हाकाय आमी लेटर केल्लें. तशें आमी प्रायम मिनिस्टर ऑफिसानूय केल्लें, चीफ मिनिस्टराकूय केल्लें, हेल्थ मिनिस्टराकूय केल्लें आनी कलेक्टराकूय केल्लें आनी पुलिसेकूय आमी तेन्ना लेटर केल्लें. हें पळय, हें लेटर आसा. सगळे कन्सर्न डिपार्टमेंटाक आमी लेटर केल्लें. बाबा, हे आमचे कोडताली कॉन्स्टिट्युएन्सी बिट्स पिलानी हांगा 5 डेथ जाले, कशें जाले ते आमकां इन्क्वायरी मागलेली आनी आयज पासून आमकां इन्क्वायरी मेळोंक ना. पूण आयज आनिकूय आमी एक लेटर डायरेक्टराक दिलां. ही सिक्स डेथ जाले आसा आनी ताका लागून हांगासर आमी ताका डिस्कस केलें. तें हँगींग जालां म्हणून आमकां सांगताले. तें कशें जालां, कितें जालां, तें इन्क्वायरी चालू आसा. आनी हांव मागतां आमच्या जे गोवोरमेंटा लागीं, हेजेर जाता तितले बेगीन हेजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय आनी बिट्स पिलानीचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. कित्याक हे भुरगे कशे ट्रीट करता, कितें जाता, हें कांयच आमकां खबर ना. म्हाका दिसता हेंच्यानूय डायरेक्टरान स्टेटमेंट करपाक जाय, लोकांक कळोवपाक जाय हो इन्सिडंट कसो जालो, कित्याक जालो, हे कित्याक लिपोवन दवरता, हेंवूय म्हाका कळना. हांव मागता तांचे, आमचे गोवोरमेंटा लागीं, ताणें स्टेटमेंट काडचो, डायरेक्टरान स्टेटमेंट काडचो की हांगासर हें कशें जाता, कित्याक जाला. नाजाल्यार हें बिट्स पिलानी बंद करून उडोवची आनी दुसरे दुसरे कडेन शिफ्ट करची. कित्याक असले इन्सिडंट जावप म्हणल्यार आमकांय लोक आमकांय विचारता, कशें जालें, कितें जालां, हें सगळें कितें जालां, फॅक्ट जालां, हें कलेक्टरान तशें आमचे बिट्स पिलानी डायरेक्टरान हें दिवचें हांव मागता. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.